देवालय अस्तित्व हाजे अनुभव घेवच्या वैकुंठाक वचता म्हणून बशील कडेन आमकां परत ताका आनंद अनुभव पुरा प्राप्त जाला. 5 मिनिट काय असेल म्हणून कोणाक कळना. ते धवाल भजन म्हणलें देवा पळयलें ना आमी भजनांत तितलो जर पावर आसा त्या भजनांत जर इतलें एक अट्रॅक्शन आसा आनी देवाला कितलें अट्रॅक्शन आसा. मलगी परमादरदे पाडलो म्हळ्यार न्हिदून परम आदरान भजन केलें री कुळितू केळुवा बसून आयकच खंय मुखारी कुळितू पाडलो निलुवा म्हळ्यार बसून केलें तर राबता खंय कोण नोड फुडें भक्त छोड म्हण देवान कसं केलां की म्हळ्यार भक्ता मुखार आपण स्थान जावन दाखयलां. आमचें एक भजन कशें नासता की म्हळ्यार मनशान समाजान तूं कितलें प्राप्त जालें तें आपण स्थान म्हणून दाखयता. आकाशाक हें म्हणटा निसण घालचो प्रयत्न करना सानूच म्हण हांव केन्ना एक लायफान धरलें आसा की हांव सानूच म्हण खंयची स्थिती खंयच्या आयल्याची तेची आमी लेखता तशी मात अहंकार मनशा वता. हें तात्पर्य कशें की म्हळ्यार हें एकक आमकां मेळच पळय ताजेन अहंकार वाडटा आनी केन्ना अहंकार येता पळय तेन्ना पोवन आमी कसलें कमायल्लें आसा पळय अध्यात्म परा वच आमगे लागीं. सो ताजे खातीर आमी एक लक्षांत दवरता अहंकार हेच्यानी कॉस्ट लाग घेवच्याक आमी दिवनी आनी खंयचे आमगेलें म्हणून कसलें ना तो विद्वत्त धन आनी कसलें स्वरूप शिक्षण कसलें आमगेलें मेळना थंय सर्व देवाल अनुग्रत आशिल्ले निमित्त अहंकार येवच्याक आस्पद ना ताणें आमी आस्पद दिवनी. कुळिचो पाडलो निलुव निंतरे नलिव आमी रबलाचो नात खंय आमी रबले निंतरे नलिव नलिदरे ना ओलिवे म्हळ्यार ताणें नलिदरे आपूण तुमकां वलवता म्हण ओलिवे नेमागेम्मा तुमकां हांव कसं करता समर्पण करून घेता. ओलीव म्हळ्यार तुमकां समर्पण करून घेता. सुलभ न्हू हरी एक वाटेन म्हणटा ती कश्ट म्हण घेवन हरेल अनुग्रह एक वाटेन म्हणटा सुलभ न्हू सुलभ केन्ना जाता म्हळ्यार भक्त आसल्या मात आनी वेव्हारीक भक्त आसल्यार तो सुलभ न्हय. अंतकरणपूर्वक कोणाला भक्त आसा अंतरंग भक्ती कोण आसा तो सुलभ. सुलभ न्हू हरी तन्ना बर न्हू अडगळिगे म्हण देवान आपणे म्हण कोणा भितर घेतिल्लो आसा तसो ना तन्ना बरं न्हू परलोकाक न्हय वास्तवीक पुरा हय देवाले संतान हें पुरा नाजाल्यार तांतू तांता म्हणटा पळय मागीर मालगड पूत द्यावेचो दाखल द्यावेचो हें द्यावेचो तशी पुरा देवाला संतान जाल्यार देव कसं कसं म्हळ्यार मागीर हें भक्त म्हणल्यार संतान आसा पळय चेडूं म्हाका द्यावेत म्हण. सुलभ न्हू हरी तन्ना बरं न्हू अरेगळिगे बिट्टा गेलो न्हू म्हळ्यार तागेलें म्हण कोण ताणें स्विकार केल्लें आसा तांकां सोडून वचना खंय तो देव. हाजें आमकां एकूच हाजेन शिकता खंय म्हळ्यार तुमी त्या प्रकार भक्त केल्यार देव तुमकां लुटो आसता. देव आशिल्ले नंतर तापत्र येवन अशें म्हण न्हय तापत्र आयलें की रक्षण आसलें आमकां हें प्रारब्धा प्रमाणे पुरा विधी प्रमाणे पुरा जाता वता. शरीर व्याधी आसूं की आर्थीक प्रॉब्लम आसूं आनी कसलें आसूं वियोग आसूं संयोग आसूं तो जाता वता ताका आनी हरीक संबंद कसलें ना. हें पुरो जालें की हरी आमकां लुटो आसता न्ही. आतां आमगेल्या प्रत्येकाल जिवनांत तो जर पळयल्यार कितले प्रकार तापत्र कितले प्रकार म्हळ्यार सो कॉल्ड कश्ट म्हणटा न्ही ते रियल न्हय ते कश्ट न्हय बट प्रापंचीक दृश्टीन कश्ट म्हणून जर घेतल्यार दूख म्हणून पुरो भोगिल्लो आसा तसो न्हय जाल्लो आराम आसा तेन्ना ते कोणा उडगास येना आठवण येना म्हण ताका हें अशें जावचें कारण कशें जालें म्हळ्यार तो देव आमकां लुटो आसा. सुलभ न्हू हरी अडगळिगे बिट्ट गेलो न्हू प्रमादवन ओलयलो अरियले जाल्यार आमगेलो एक प्रॉब्लम कसो म्हळ्यार ताका कशें ओलून घेवका म्हण आमकां तांकां खबर ना. हें पुरो आमी कसले भक्त आसा ती पुरा कसले त्रास करता की म्हळ्यार पामररू बळलो बरो पुरा लोक कृष्णाक कसले पडटा की म्हळ्यार ताका प्राप्त करून घेतलो ना. सो आमी ताका प्राप्त करून जर घेतल्यार ताका ओलिवीक जाल्यार आमकां खंयच्या प्रकार तापत्र मेळना.
आता तापत्र ना म्हणटा का सिंपल खंयचे संताले जीवन घे ज्ञानेश्वर तुकाराम मागीर गौरा कुंभार राघवेंद्र स्वामी फुला पळय शंकराचार्य कसं नसता 5 वर्सात सोडून गेला का किती वर्ष गेला 8 वर्सात सोडून गेला ज्ञानेश्वर महाराजांना किती वर्ष म्हण मग तेवढ्यानं भक्तध्रुव पळय भक्तध्रुव आता 5 वर्ष त्या वेळा मिळवत ना म्हणतो 8 वर्ष घडले 8 वर्ष तपश्चर्या गेला प्रल्हादाला पळय कसाल भक्ती आम परत काणे ऐकत प्रॅक्टिस करण्याची सो आजी तुम्ही कसं केला काणे ऐकूच हे तिथलं नाही कारण कसं केलं पळो का हे आता सत्संग किंवा प्रवचन कीर्तनाचे उद्देश करून मिळाली तर ऐकलं आम्ही ते लक्षात धरून ते आचरण हाडका आता सगळ्याला ज्याला मग गेलं कशाला जायना सगळ्याला शुद्धी करता बसला मी ताणेच केलं तुम्हाला साध्यच नाही तो मनुष्यच नाही तो मनुष्य असून परत साधन केलं म्हणाजी हे मनुष्य जन्म काल मिळणार हवे आम मागच्या कसं उरल ना आजी उरल्या कसं म्हणतो सार्थक करून घेतात ना ते खंयचे एक देवान अपॉर्च्युनिटी म्हणून दिल्या पळय ताका वर मनुष्य जन्म ताका वरच नाही तर वर आम्ही त्याचे सदुपयोग करून घेता ना तर ते सर्वांनी सदुपयोग करून घेऊ का सो आज या परत संकट कसं लागे मिळाली तर भवसागर म्हणतात ना प्रपंचांतो कित्याक आमी ताका उलोवंक घेतला ताका कशी हें करता म्हणून आमकां भक्ती करता म्हणून आमकां तें कळ्ळां मधुकर वृत्ती ಅನ್ನೋದು मधुकर म्हळ्यार गरगाला वचन अन्न मागतो ताका मधुकर वृत्ती म्हणटात आनी आतां पुला पळय तुमी संन्यासाचो साधू ऋषिमुनी पुरा नेक्स्ट देवण खंयच म्हणून विचार केलो ना ताणें आज आमी कसं सांगता 1 महिना छांडलो वता पगार जालो तशें 1 महिना करून जाय सांगेल तशी नाही नेक्स्ट कसं जालें परमात्मान अनुग्रह कसं मिळतात तें संग्रह बुद्धी ना त्या मोमेंट वच पळय आनी म्हणजे कसं ना जाल्यार वायू हद्यान स्विकारून जीवन काडचें आमकां उदक पिवन जीवन काडलें आसा सो कसं जाल्यार मनशाक इम्पॉसिबल म्हण ना देवान परत वेवस्था केली म्हणून देव केन्ना आमकां जन्माक घालता पळय परत वेवस्था करून पेटयलें खंय ताणें आतां कोणाक कोण गेलें की आतां म्हणटात सानासनाचें केलें तें कश्ट आशिल्लें म्हाका दिसता प्रोबेबली ते कश्ट आसा म्हणून आमी हांगा पावले थोडो सुखार आशिल्लें आसल्यार बाकी लोक वयले आमी खंय फिरत आशिल्ले हांगा बसले आमकां अनुभव आयला तो जीवन म्हण कसं म्हण फुलां नाही जालें तुका चड अनुभव आयला म्हणून आमी हांगा देवाला बसून कसं तरी आजी देवाला प्राप्तीक प्रयत्न करता आसत मधुकर वृत्ती म्हगेली वृत्ती कसं मेळाली गरगाला वचन भिक्षान भिक्षाम ते परत मागतें ताजे वयल्यान हांव जीवन करता आसा ना बलू चन्न दुखें आतां कोण तरी विचारलें भिक्ष मागची चन्न न्हय हय गेली म्हणटा कसं मार भिकारी म्हण भीक मागतालो म्हण जाल्यार हो म्हणटा आसा बलू चन्न दो म्हण ती भीक मागचेच पळय तांचो एक कसं गरगाला वचन आसा पळय तांचो एक आनंद आसा पदुमनाभन पाद पदुम मधुपव्यंब तागेलो पाद म्हणाले श्रीहरी श्री कृष्ण परमात्माले कालिगे ಗೆಜ್ಜೆ ಕಟ್ಟಿ म्हळ्यार पांयाक ಗೆಜ್ಜೆ बांदून ನೀಲಬಣ್ಣನ ಗುಣ ನೀಲಬಣ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ನೀಲಬಣ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ताका ನೀಲಬಣ್ಣನ ಗುಣ ಆರಾಧಿಸುತ್ತ ಬಲು ಓಲಗ ಮಾಡುವಂತ ರಂಗನಾಥನ तो रंगनाथाचो गुण पण आमी सांगता भोंवतात न्हू तो किर्तनकार असो भक्त असो तागेलें काम कसं की मेळ्ळी देवाल गुण सांगता भोंवचें म्हाका कसं अनुभव जाले त्या लोकांक हांव शेअर करता तागेले गुण सांगता तो अशी हो अशी म्हणून आनी देव स्तुती प्रिय कितली स्तुती करता की आमी तितलो तो आमकां अनुग्रह करता संगार नोडूत कंगड आनंद बेंब तागेलो परत संगार पळोवन घेवन तांचो एक आनंद जाता आमकां इंदिरापती पुरंदर विठ्ठलನಲ್ಲಿ इंदिरा म्हळ्यार देवी इंदिरा ಗಾಂಧಿ ಇಂದಿರಾಪತಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನಲ್ಲಿ ಚಂದದ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಚಂದ ಭಕ್ತಿ सुंदर भक्ती आनंद पडुವಂತ म्हणजे ताज्यान आमकां एक आनंद प्राप्त जाता ताजे आमी टू सम एक्सटेंट हाजे अनुभव घेता आसा की ते चंदद भक्ती म्हणटाले कसं की देवान आमकां योग दिला तो हें पळय लोक ओपन आसा अध्यात्माक पळय ओपन आसा जाल्यार ताजो उपयोग कोण करून घेतला नाच म्हणजे तांगेलो प्रारब्ध की तांगेलो विधी लिखीत अशें म्हणटा कडना
हे अध्यात्म लायनात तुम्ही एक थोडे वर्ड्स म्हणटा न्ही ते तुमकां उरता. भक्तींचा ना अनेक प्रकार भक्ती आसा. एक म्हळ्यार गवणी भक्ती म्हणटात. हे इन्फिरियर लोवर कमी भक्ती खंयची गवणी भक्ती ताका व्यवहारीक भक्ती म्हणटात. तर भक्ती कशें जाता म्हळ्यार ताका सामकी एक प्रॉब्लम आसा मग ना जाल्यार करना जाल्यार कसं जातकी मग प्रॉब्लम आसा म्हूण करता. ही भक्ती कशी म्हळ्यार नॉर्मली प्रत्येक मनुष्य किंडर गार्डन KG 2 स्टार्ट करता न्ही ही KG लेवला भक्ती प्रारंभिक भक्ती खंयचे पर लोकांक स्वार्थ आसपय न्ही. आतां पळय उदाहरण सಣ್ಣ आसतना परीक्षा गेले तेन्ना लाग गेले तेन्ना मार्चे देवळा वता थंय वता हांगा वता न्ही नमस्कार करता देवा पास कर हें कर म्हणून घेवन उरता परत देवाला उडक येता केन्ना परीक्षा वेळार. ही आरंभीक भक्ती सहज आसा. एटलीस्ट तो देवालय वता देवालय आराधना करता. गवणी भक्ती म्हणटा ती हातूंत स्वार्थ आसा. दुसरा पराभक्ती. पराभक्ती म्हळ्यार श्रेष्ठ भक्ती तागेले खातीर करपी आमगेले खातीर न्ही. तुजो म्हाका म्हणना आमचो पराभक्ती. आज तुमी खंयच्या लेवल आसा पळोवन घेवता गवणी भक्ती की पराभक्ती की म्हणून. सो देवाला मागता म्हणून कशें जालें तुमी आनीक KG लेवलाक आसा म्हणून. तर तें लेवल कशें म्हूण तुमी असेसमेंट करून घेवपाची. सो खंयचे बरास ना सहज आसा गोंयक म्हळ्यार मनुष्य इतलो वीक आसा की त्या प्रॉब्लम तो फेस करपाक जायना तागेले म्हूण तो देवालय वचून सांगता. आनी खंयचे मनुष्य तो स्ट्रॉंग आसा पळय तें कांय ना म्हगेले प्रारब्ध म्हगेलो तो देव आसा हांव भिवका म्हूण ना तें तो कसले मागना. सो आज पयलें देवाला मागचें बंद करता आमी सांसान परत वचून देवा त्रास दिवचे. आनी काल आमी पळयलें द्रौपदीन वतला तो तलवार घेवन लागलो द्रौपदीक मारच्याक तेन्ना देवा त्रास दिलो म्हणून. सो आमी अशी भक्ती करून देवा त्रास दिवचे न्ही. खंय करता म्हळ्यार प्रारब्ध प्रमाण कसं ते स्विकार करून आनंदान आतां पळय कितलेय जर आमकां त्रास आसूं कितले जर हें आसूं आमगेलें जिवन पळयलें न्ही आमी. बाकी लोकां वरी पामर म्हणटा आमी पळय हातूंत पडिल्ले आशिल्ले आज नेमदी नासत. नेमदी म्हळ्यार कशें हाका ताका कंपेर करून ना आमी बट सुखार आसा ती आनी आमगेले अपेक्षा उणी जाल्यार आतां हें जें तें जें कोणाक ना. एक स्टेज अशें जालें की देवा हें दिलें जास्त जालें न्ही हें आसची ना कल्पना जास्त जालें म्हूण आसची ना आस न्ही पर लोकांक. आतां तुमी आशिल्ले का तुमगेले योग्यतेन देवान जास्त दिलें की ना कित्याक खंय न्ही हें परत लोकां अभिप्राय आसा. एटलिस्ट हांव म्हणटा आनी हांव देवाला कसं म्हणटा की म्हळ्यार देवा म्हाका नाका कसलो दीत म्हाका केन्ना जाय आशिल्लें देवा तूं दिलें ना. आनी देवाला एक विचित्र आसा केन्ना नाका पडटा तो बोन बोन दिता. आतां कसं करचें आसा घेवन कसं करचें आसा. आनी देव केन्ना आमगे हातां आसा म्हळ्यार आमगे लागीं आसा आनी कसलें आमकां पळय लक्ष्मीपती जर आसल्यार लक्ष्मी ताका लोट आसा तो आमगे लोट आसल्यार मागीर तेन्ना पळय मेळटा आमकां स्टॉक करता म्हणून बँकात दवरता म्हणून. पराभक्ती श्रेष्ठ भक्ती. अनेक महत्वाचे लक्ष दवरता मार्गांत साधन मार्गांत निष्ठा. कसं जालें निष्ठा. निष्ठा म्हळ्यार तुमी एक जाग्यार एक व्यक्ती लागीं फिक्स जावन उरता तेन्ना तें निष्ठा. पूण ताका म्हणटा ती एक देव एक तत्व एक गुरू. गुरू कितलो उरता एक दोन देव कितलो आसा एकूच. आनी हांगा थंय वचचें कशें लायक आनी खंय वचचें अवश्यकता ना आमकां म्हूण कोणें कसलें म्हणत तुमकां आजी लोक तुमकां कशें जास्त म्हळ्यार तूं कसो मारया पळय विसरलो कुलदेव म्हणून ताका खंय ती वयचें दिसता. कसलो वयत दिसता म्हणून ताका निश्ठा ना. आनी कोण निश्ठावान आसा पळय ताणें कसं भिव आतां केन्ना भिवका तुमी देवाला कसं करना जाल्यार मात्र न्ही. देव पळय एकूच न्ही हांव मात्र वेगळे आसा देवाले. आतां मार्शल केले नंतर आमी सुप्रीम म्हणटा सुप्रीम तांचे पार्वती शारदा सरस्वती आनी महालक्ष्मी. तांतूं महालक्ष्मी श्रेष्ठ म्हळ्यार पयशा दृश्टीन म्हणनात तांणी विष्णू पत्नी ती तें केले नंतर आनी कसं करता म्हणून अवश्यकता ना ताका.
सांग पुरो आयले खंयचे शक्ती आयली, शिव आयलो, विष्णू आयलो, ब्रह्म आयलो, पुरो आयलो. ते सगळे वेगवेगळे करता म्हणून म्हणे परत केन्ना आसता तुमकां आराधना. उदाहरण जर घेतल्यार पयलें खंय खंय पुरो असेल सांतान फातर पूजा करता, नमस्कार करता. आदी तें ना. मागीर नवग्रह म्हणलें, हें म्हणलें, तें म्हणलें करता गेले. तेन्ना विष्णूलाग अटॅचमेंट स्टार्ट जाता. ते सर्व ग्रह तागेले आदीन आसा न्ही. सर्व कसले नाग म्हळें पळय तागेले आदीन आसा. हें तुमी तांगेले पुरो कोण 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 थंय वचचें, खंय विष्णूला वचचें. हें अंतीम. सो त्या पर्यंत आमी हें करता उरका पडटा. आदलें तें केन्ना नंतर जालें तें आमी विसरले. म्हळ्यार तेंच मेन धरून बसना. आमी कशें कर निश्ठा एक कडेन उरता. आतां उदाहरण जर घेतल्यार आमी पंचमी दिवस करता केन्ना करताच. त्या दिवस पुरो करता, आराधना करताच. बट सगळे दिवस तें घेवन बसता म्हणून. सगळे दिवस हेंच घेवन बसता कारण तें एक मेळ्ळाच न्ही. एक तत्व आनी परत समतो लोकांक अभिप्राय कशें म्हळ्यार मनांत तुमी एक तत्व धरला, धडान धरता म्हण. मनी धरला म्हणजे धडान मनांत तुमी धरा म्हण. सो म्हाका दिसता तुमी आतां एक स्थळांत बद्द जाले, फिक्स जाले, जालें की ना. एक जालें तुमकां जालें फिक्स जालें आनी जावका तें. आनी अध्यात्माचें फस्ट रिक्वायरमेंट म्हळ्यार फस्ट कंडिशन खंय म्हळ्यार तो मनुश्य कडेन फिक्स जावप. आनी एक्चुअली एक कडेन केन्ना फिक्स जाता तागेली प्रगती स्टार्ट जाता. आनी हजार कडेन कोण भोंवता उरता. आज पळयलें आसतलें तुमी कितलो देव आसा थंय वचून येता तो. तें कोरलें, हें कोरलें म्हूण. आतां कशें सर्व देव नमस्कार केशवम प्रति गच्छति आमी म्हणटात. पुरा देवा नमस्कार केलो पावच खंय म्हळ्यार कृष्णाक. आनी भगवत गीतांत ताणें कृष्णाक पुरा म्हळें तूं कोणाकय करा येवचें म्हाकाच म्हूण. तेन्ना पोस्टमॅन कसो जालें आमकां. केन्ना ते डायरेक्ट कृष्णाक वता. कृष्णाक डायरेक्ट करचें बरें आमी हाका ताका चर्च कसो लायक. केन्ना माणूस म्हणटा म्हाका हांव डायरेक्ट एक्सेसेबल आसा तेन्ना तुमी हांगा थंय मिडलमॅन आमकां आवश्यकता ना. सो तुमी आतां एक जाग्यार एक तत्वारी एक गुरू म्हण परत उरचें कशी म्हण रामालें आसा पळय एक वचन एक पत्नी तुमकां एक बाण परत एकच दुसरें म्हण रामाक गोतूं नाशिल्लें. तशें तुमी एक हजार येवका. एक तत्व एक वर्ड एक गुरू परत एक हजार येवका. मनशाले अशें म्हणटा की मराठीन तो दिसता तसो नासतो म्हूण. मनीस कशें दिसता तशें ना तो. हें आतां तुमकां कितलें एप्लिकेबल आसा तें तुमकां गोत आसा. तुमी दिसता तशें आसा की आसा की कोणें खंय म्हण दिसता तशें ना म्हूण म्हळ्यार भितर अंतरंग वेगळे आसता प्रत्येक मनशाक. तें ओपन करना तो लिपोवन दवरता. बाह्य रंग आसा पळय तो खंयचे भायर नाटक करता जाल्यार भितरल्यान तें उपयोग पडना. आतां उदाहरण कशें म्हळ्यार गुरू जाल्यार गुरू सहवासान तसो मस्त लोक आसतात. एक उदाहरण सांगता तुमकां. आमगेल्या ग्रुपांत तेकलो आशिल्लो. गुरुजीन सांगलें आतां ब्रिजा वयल्यान उड म्हळ्यार उडटा म्हूण. नॅक्स्ट कसो म्हणटा की म्हळ्यार म्हाका तसो उड म्हूण सांगनाशिल्लो म्हूण अशें येवन एक्चुअली. आतां उड म्हळ्यार कसो करता आशिल्लो म्हणटा तोंडान म्हळ्यार आमगेलो लसून एक येता म्हळ्यार भायर एक आसा भितर एक आसा. हें प्रकट जाता हाव भाव बारीक. तुमी एक लक्षांत दवरा अंतरंगांत कसो तें शाश्वत. किनार म्हणटा न्ही देव भितर आसा तें शाश्वत आनी बहिरंग आसा पळय शाश्वत न्ही. सो ताजे खातीर तुमी कसो करा म्हळ्यार भितरची पळयात आनी हें प्रामाणीक आसा पळय प्रयत्न प्रामाणीकता एवरीवेर इट इज कॉन्टेक्ट. सो देवाला खाली ताळ मारले आयलें हें केलें तें केलें परत सेव केलें प्रयोजन ना. जो पर्यंत आमगेलें अंतरंग क्लियर ना त्या पर्यंत आमकां साधनेंत मुखार वचपाक जायना. सो तुमी आतां कॉन्सन्ट्रेट जर करता एक तत्व जालें अंतरंग गवणी भक्तीनाक आमकां पराभक्ती जावका हें परत तुमी लक्षांत दवरता. आनी कोण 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 मागीर ही भक्ती अशी मुखार वचपी आमगेली
ताका स्टेप्स आसा न्ही, भक्तीक स्टेप आसा. एक स्टेज म्हळ्यार फायनल स्टेज अशी पावतात तुमी, ताका सांगता म्हळ्यार दबा शरण वचचें. काल हांवें विचार घेतलो, शरणागती म्हणटात ही श्रेष्ठ प्रकारची भक्ती, ताका आत्मनिवेदन म्हणटात. नवविध भक्तीन थंय येता, खंयचें आत्मनिवेदन. आत्मनिवेदन म्हळ्यार तो टोटली सरेंडर. ताणें सांगता म्हळ्यार देवाक पुरा शरणागती जाला. तो नवविध भक्ती आसा, सख्य भक्ती, हें परत तुमी आयकलां आसा. जाल्यार हांगा तुका कितें म्हळ्यार तो सरेंडर जातराक स्वातंत्र्य कसलें ना. आनी सुखमर्श परत तसर परत कॅटेगरी परत टोटल सरेंडर जालें त्या देवाक. तांगेले म्हण कसं दवरलें ना, पुरा कंट्रोल पॉयंट न्ही. ते कशें जाता तशें ऑर्डर तुमकां तें काम करता. आत्मनिवेदन. सो आदी मनशाक साक्षात्कार करून घेवका मनशान. भितर आसलेलो देव आसा पळय, ताका इंग्लिशान गॉड रियलायजेशन म्हणटात. देवालें साक्षात्कार, रियलायजेशन. आतां तुमगेलो आत्म उन्नती जावपाक जर जाल्यार म्हळ्यार सोल बेटरमेंट म्हणटा न्ही, सोल बेटरमेंट, अपलिफ्टमेंट, तेन्ना तुमी साक्षात्कार करून घेवका पडटा. तेन्नाच तुमकां स्टार्ट जाता. आत्मोन्नतीक तुमकां सांग करता म्हळ्यार साक्षात्कार करून घेवप. सो हें पुरा एक दोन दिवसांनी जावचें न्ही म्हणून जायना म्हण अशें ना. आनी परत एक जन्मांत जाता म्हूण धरनाकात तुमी. कित्याक कृष्णान स्पश्ट म्हणलें आसा, अनेक जन्म नंतर जाल्यार गुरूल अनुग्रह आसल्यार एक जन्मांत जाता. आनी ते परलोकांत जाता तशें म्हूण साध्य ना. नाल्यार परलोक जर मुक्त जाल्यार हांगा आंगडल्यान परवेव्हार कोण करता? परलोक हांगा ताळ घेवन बशिल्लो आसले भायर प्रपंच चलता न्ही. म्हण देवान कसं केलें, पयलो बॅलन्सार दवरलें. थोडो लोक तें करा, थोडो लोक हें करा म्हूण. आनी हांगा फिल्टर जावन अशें लिमिटेड आसतात. सो तांचो देवान कसं केलें म्हळ्यार थोडे लोकांक हें बसून धर्म प्रवृत्ती तुमगेलें निर्माण जावं, धर्म कार्यांत भाग घेवप, मागीर स्तुती करा, अशी हें परलोक देवान योग दिल्लो. सो तसो तो योग आमकां देवान प्राप्त करून दिला. सो वरी आमी डिस्कशन घेवपाची आनी गोच आशिल्लो विशय. कितलेंय शिक्षण आसा तुमकां, कितलो पयस आसूं, कीर्त आसूं, आस्ती आसूं, जाल्यार देवालो अनुग्रह ना जाल्यार प्रयोजन ना. सर्व आसा जाल्यार कसं म्हणटा ती ताका देवाले कृपा ना, देवालो अनुग्रह ना म्हूण. आनी एक वटान घया, देवालो अनुग्रह आसा ताका आनी बाग कसलें ना. आतां कोण सावकार? देवालो अनुग्रह कोण आसा तो सावकार. आनी हें पुरो आसून तो गरीब कसो लागता, ताका देवालो अनुग्रह ना. द पोरेस्ट मॅन, वन हू डजंट हॅव द ग्रेस ऑफ गॉड. म्हणजे अत्यंत श्रीमंत मनुष्य कोण की म्हळ्यार देवाले अनुग्रह कोण प्राप्त जाला, देवाले ग्रेस कोणावर आसा तो. आनी हाजे न्ही देवालो अनुग्रह आसा जाल्यार तुमी कसं ताजो उपयोग घेतले. हाजे तुमी हांगा बसच्या कारण कसं देवालो अनुग्रह आसा म्हूण तुमी बसले सारके, जाल्यार तें तुमकां म्हत्व ताजें गरज ना. अनुग्रहाचें आमी कशें साधन करून घेवका म्हूण. सो हाजे तुमी प्रयत्नपूर्वक कसं करता म्हळ्यार देवालो अनुग्रह जाता पळय. तुमकां एक बारीक विचार करा, पर्सनल प्रॉब्लम सोडा, खंयचें आर्थीक हें तें परत सोडा. देवान सर्वश्रेश्ठ दिलां की ना तुमकां? दिल्या पळय न्ही. कालीच आमी घेतलेलें आसा, मनुश्य जल्म दिला. हांगा थंय फिरतना ती हायेस्ट देवालो वर्शीप करता आसा ती. देवान गुरू सुद्दां प्राप्त करून दिला. आनी कसं जावका तुमकां? आनी कसं मागचें की ना. आनी माग म्हण जाल्यार सूर जाता तुमगेर. म्हण तें डिमांड लिस्ट आसा पळय तें आमीच कट करता. आतां कशें तुमी धरता म्हळ्यार देवा म्हाका गुरू जाय जाल्यार तें दिलें. तूं म्हाका तुगेलें भक्ती जावका तें मेळ्ळें, सत्संग जावका मेळ्ळें, जालें मागीर क्लोज हांगा. आमकां लिस्ट हांगा क्लोज करता तुमी. आनी हाजे भायर जर गेल्यार मागीर एक एड जाता ताका, तें एड करना कशें, आनी तूं तें लिस्ट क्लोज कर. आनी तें देवान तेणी दिलें आमकां. आनी हाजे किंत श्रेश्ठ कसलें ना. म्हूण अशी एक वेळार अशें जाता म्हळ्यार गुरू दिलें एक हें म्हूण न्ही, कारण मे बी समटायम्स कम्युनिकेशन गॅप जाता. हांव एक्चुअली केन्ना कसलें अशें मागता आनी परत गेलो नाशिल्लो.
म्हळ्यार व्हडलेशें कशें म्हूण म्हणना तें परत नॅचरल न्ही. आतां पळय एक संबंद आमगेलो आसा नॅचरल तो कसन दिता कसन घेता आनी त्या दृश्टीन कोणा वयल्यान हांव केन्ना ना म्हळ्यार ताका म्हाका कसून बेनिफीट जाता अशें केन्ना केलें ना. गुरुजीन अशें सहज म्हणलें ताणें खंयच्या अर्थान म्हणलें की खंय बेगीन हांव म्हणलें खंय मिसकन्सेप्शन म्हळ्यार मिसअंडरस्टँडींग जालें की तुका आनी कसन जाय की म्हणालें. म्हळ्यार लौकीक अशें म्हणलें ना तांणी म्हळ्यार मे बी आध्यात्मीक दृश्टीन कशें जालें की सडक आयलें तांगेलें जाल्यार म्हाका तशें कसन नाशिल्लें. म्हळ्यार गुरुजी इतलें म्हणटा आशिल्लें तुका सर्व मेळ्ळें न्ही म्हूण आनी आमकां कसं मेळ्ळें कल्पना तुमकां ना ती आतां तुमकां मेळ्ळें कल्पना आसा की तुमकां ना ते तुमी हाजेर भारी तृप्त उरता आशिल्ले तुमी आनंदान उरता आशिल्ले जाल्यार तुमगेलें घंटा एक कळा म्हूण हांवें आयकलें. माणसेक 3 कळटा सकाळी कुमारिका मध्य सुवासिनी रात्री म्हळ्यार एज मानताले माणसेक 3 जाल्यार आमकां 24 घंटा म्हळ्यार एकू कळे उरता तुमगेलें हें केन्ना आतां कशें आसता पळय सबंद दिसभर आसता उरता तुमी केन्ना रडचें म्हूण केन्ना मनीस तागेलें सुख दुःख केन्ना सांगता भोंवता पळय तो अध्यात्मान तो तयार जाल्लो म्हणून आसता. सो केन्ना तुमी प्रॉब्लम सांगताचे कोणा लागीं द रियल क्रायटेरिया तें प्रॉब्लम आनी तुमी सांगता बंद करता. सुख दुःख म्हणटा तें बंद करता तुमी जाल्यार जायना तें मनशार तितलें तयार न्ही. सो परत तुमी एग्री केला खंय म्हळ्यार देवान पुरा दिलें आमकां जाल्यार उपयोग आमी केलो ना. काल तेंच हांव रिपीट करता आसा तें परत परत कशें लायक म्हणटा म्हळ्यार अशुद्धास आयकलें म्हणलें तो 8 दीस दोन हेंच म्हणटा आसता पयर सांगलें तूं काल केलें हांवें काल हांव तेंच सांगलें आज केलें हांवें ना हांव तें तूं कर पसून सांगता बसलें म्हणून हें तुमी कर पसून तेचेच विचार येताच हें कशें जालें म्हळ्यार देवाक गुरू खंयच्या लेवलार तुमी पावता तुमी पाविल्लो ना म्हूण ताका बेजार आसा. हें परत तुमगेलें साध्य आसता करचें कारण तुमी करनाचे म्हूण ताका बेजार आनी कांय ना तितलेंच म्हणून परत परत सांगता बसता. आतां प्रत्येक हें पळय तुमी सर्टन थिंग्स डेली न्हिदता न्हीद काडून कोणा बेजारच डेली देंवता तो बेजार ना तशेंच हें सांगता बसचें म्हणजे डेली जायत डेली तें न्हिद जावपा ना खंय जाता म्हळ्यार तें भितर भायर वता तें म्हण हाका कशें अध्यात्म विचार पळय भायर वचपाक मस्त वाट आसा भितर घेवचाक एकूच वाट आसा. सो तुमगेलें कसन हें पळय आसा पळय पोसेशन म्हणटा न्ही फिजिकल पोसेशन आध्यात्मीक दृश्टीन तें कशें जाल्यार प्रयोजन ना. आनी देवाला कोण पावले म्हळ्यार PhD कितले लोक पावले कोणी पाविल ना. कितले लोक आमगेले सो कॉल्ड पुरो ग्रॅज्युएट्स पोस्ट ग्रॅज्युएट्स की ते पावले कोणी पाविल ना. कोण पावले की अत्यंत दुर्बळ आशिल्ले पावला अत्यंत कोण भक्ती आसता गेले ते पावले आनी हे वेव्हारीक भक्ती कोण करता कोण थंय पाविल ना देवाले आनी सो कॉल्ड पुरो डबल डिग्री ट्रिबल डिग्री आशिल्ले थंय कोण पाविल ना. पंडीत लोक थंय पाविल ना कोण पावले कोण भक्त आसा पळय अंतरंग भक्ती कोण केल्या त्या मात्र देवा लागीं पावताचे. सादी मनशाक प्रेरण जाता सतप्रेरणा म्हणटाचे आमी आनी म्हाका अशें दिसता की कसन तरी तुमकां देवान अनुग्रह केला आमी टोटली म्हणटा कसन तरी अशें म्हणटा जायना म्हूण तुमकां कशें जाता म्हळ्यार देव करेक्ट मार्गार व्हरता आसा प्रेरण दिता तुमकां मातशें बसून नवरात्रीक तूं हांगा 9 दिवस वचचें विचार कर काम हांव कोणाक सांगलें की या म्हूण ना कोणाक सांगलें ना प्रेरण कोण दिली देवान म्हूण कितें आसा देव भितर बसून सांगता खंय केन्ना तेडला तूं अशें कर म्हूण तेन्ना हांव करना म्हळ्यार देव कारणीभूत न्ही ताका आनी येवच्या कोणा प्रॉब्लम आसा कोणा प्रॉब्लम ना तुमगेलें मन आड येता कोण आड येता आमगेलें मनच आमकां आड येता. आतां मन म्हळ्यार कशें जाता मन जर शुद्ध ना इतर बाधा आसा तेन्ना मन तुमकां डायवर्ट करता तो मिनीट आयकूं उलयता आतां येता म्हणटा कळ्ळें म्हणटा आज येना आनी पळय येता म्हणटा हें कारण कशें म्हळ्यार ताका मन आसता की सम अदर फोर्सीस आर वर्कींग तें ओवर पावर करता तुमी दॅट टेक्स टायम.
तशें प्रेरणा देवल सर्वांक आसा आनी देवल आशिर्वाद आसा तेगेले अनुग्रहान प्राप्त करून घेवपाक आनी तो प्रेरणा जावपाक तेगेलो आशिर्वाद जाय. सो तेगेलो आशिर्वाद आसा म्हूण तुमी हांगा बसले ते आयकता आसत. आनी बाकी लोकांक कशें की म्हळ्यार कोण न्हीद खेळत ते आनी कसं ते म्हूण अशें विचारलें खंय की पळय मसलो हांव आयकल्लो आसा कोण आयकत तें पळय तशें न्ही. ते आमी 5 प्रकार ऋण म्हण पयलें सांगिल्लें आसा. समाज ऋण, ऋषी ऋण, पितृ ऋण, देवता ऋण. तें पळय ऋणान तूं मुक्त जावचो प्रयत्न करता. आनी हें ऋण पेड करतना एक लक्षांत दवरता केन्ना बापय आसता पळय बापय तेन्ना पुर्वजांचो दोश आमकां लागना पण बापयक लागता म्हणून ते पिंडान दवरता पळय कारण तें. सो आतां आमी केन्ना बापय वता पळय तेन्ना पुर्वजाल आमकां येता तागेले वचून ट्रान्सफर आमकां जाता. आतां कशें लोन रिकवरी जाता पळय तागेलें कोणा आस्त घेता तशीं हें आमकां सांगता तें ऋण ताणें पेड करना जाल्यार म्हूण आमी कशें करता म्हळ्यार चेडवां खातीर हें आस्त गिस्त करता म्हूण ना. म्हारगेलें कशें तें पूर्ण क्लियर करून गेल्यार पुरो. देवता ऋण, समाज ऋण हें पुरो क्लियर करता. नाजाल्यार ते दोश आसा न्हय ते आमकां लागता बापय नंतर. सो एक लक्षांत दवरा म्हूण हांव म्हणटा पळय बापय नासतना श्राद्ध करचें ना. कोण करता? ताणें करता. जाल्यार एक आसा तें लक्षांत दवरा सपोजींग बापसो कूड बांदना ताणें तें सुपार दिवन चेडूं मारलें कर कोणाक अधिकार दिवं ताणें कित्याक म्हळ्यार रिद्याबाग कोत्ता असो क्या केलें तें कूड बांदना तशी आसा. बट नॉर्मली तो केन्ना आसा आनी तागेलें शक्य आसा आमी तें करता म्हूण ना. सो आतां नवरात्र दिवस 9 दिवस ह्या फावटी 10 दिवस आयले आनी हांव म्हणलें 9 म्हळ्यार 9 लिटरली 9 म्हणून घेवचें ना न्ही. 9 म्हळ्यार नवरात्र अशें तें नांवच नवरात्र जाता. 9 म्हळ्यार 9 येवपा म्हूण उत्सव नांवचो नवरात्र. आतां नव परब म्हणटा ती परब परब नवेच उरता जाल्यार म्हणटाले आमी कशें म्हणटा नव परब तशें नवरात्र म्हळ्यार तेन्ना काय आनी ते नवरात्र दिवस देवीर उपासना हे सांगिल्लो दिवस तुगेलो पिरियड ताणे त्या वेळार कशें जाता म्हाका तें चैतन्य आसता पळय तो पुरो पृथ्वीर देवीर एक प्रभाव आसता पळय पावरफूल आसता 9 दिवसां बिकॉज एवरीवेर तुगेलें आराधना प्रचलत आसा म्हूण ताका म्हणटा ती शिव शक्ती ना जाल्यार तो शव म्हूण शिव शक्ती ना जाल्यार शव म्हळ्यार डेड बॉडी हाजे अर्थ कसो म्हळ्यार शिव आसो विष्णू आसो ताका शक्ती कोण म्हळ्यार देव जाल्यार इतलेंच डिफरन्स खंय म्हळ्यार ती येद्रा येना आतां उदाहरण दिया सर्वे सादारण घरान तो डॉमिनन्स कोण आसता पुरुश की बायल बायल पैकी देन सगळें आयकता गेलो म्हाका दिसता आयकता विचारताच वयच्यान बायल विचारता खरेंच की कशें म्हूण कसं जाल्यार म्हगेलो बॅटरी म्हूण तुमकां दृश्टांत दिल्लो आसा आतां तुजो एग्री जाता न्हय तूं जाता न्हय पळय की न्ही वय न्ही वय की न्ही न्हय म्हळ्यार वयता कोण न्हय म्हणटा इट्स द फॅक्ट एक दृश्टांत तशें जालें एक मनीस पुता जाल्यार नोकरी करता वता उरता तागेले कडल्यान तो फाल्यां परवां यो दावेलो करत न्ही हाणें पळय लांब वचपाक पुरण तेका ब्राह्मण आसा तें मंद बांदता पयशे दी म्हण थंय वच न्ही तुमकां मागीर मागीर हें पुरा लांब वचें आनी कितें केलें नंतर आं आं बायलाचें मागीर तो वता फाल्यां परवां यो अशें म्हणटा कडल्यान ताणें वचून हाका सांगलें तो म्हणटा तूं एक काम कर बायलें वचून सांग म्हूण 20 की 25 दीस गेले तागेलो फाल्यां पळोवया आनी पळोवया आतां आनी वचून बायलेक सांगलें बायल कसान तुम गेले म्हूण ताका एक नोकर दिवचें ना की म्हूण
कूडले फाल्यांच्यान यो म्हणलें. कोण काम केलें? देवान काम केलें. म्हणून चलता चलना म्हूण ना, चलता. आनी खंय तरी मागीर खंय तरी एक आसतालें त्या वेगळें, बट इन जनरल हें चलता. म्हण आज हें कोणालें चलता म्हळ्यार देविले परत चलता. देविले संकल्पाची परत चलता. आनी ते देविले संकल्प आसा म्हणून आमी परत हांगा बसून आयकत आसा ती आमकां तें परत योग नाजाल्यार पळय आजी 9:30 घरा वचून कसून तें वाचचें, ते परत टी व्ही पळोवचें, न्हीद काडटा तशें. तितल्याच आयकूच एक योग मेळ्ळें आमकां. आनी कितलें की तुमगेलें मातशें तुमगेलें थंय तें कोर्ट घेतलें लोन कोण आयल्या पळय हें लक्ष जाता वता. आतां कसं पुण्य संपादन करता ती हें क्षीण जाता वता. आनी हें पुण्या दृश्टीन करचें ना. कोणें कर पुण्याचें गणना म्हणटा पळय, हरिमुखी म्हणा हरिमुखा म्हणटा तशें पळय पुण्याचें गणन करचें ना. आज कितलें पुण्य कमायलें म्हूण तुमकां तेसपें ना. आनी तें कावंट करच्या भानगडीन पडनाका तिकडलें. नाजाल्यार एक बूक घेवन बस पडटा तें नाका. एक लेट इट गेट एक्युमुलेटेड. तें एक्युमुलेट जाता वचों. साजी हें देविलें आराधनेक देवी शिवाय विष्णाचो ईश्वर असो कोणें आसूं तांकां हें ना म्हळ्यार एंटिटी म्हणटा न्ही, सायुत्व ना तांकां. हे दोनूय जावका शिवशक्ती विष्णू शक्ती हें परत दोनूय जावका आमकां. एकल्या निमित्यान प्रपंच चलना. सांगा देविलें आराधन जावका देवालें आराधन जावका म्हण आनी अशें आसा एक केलें ते आनी एकल्याक पावता. एकल्यान एकल्याक पावता. आतां म्हणटा पळय एकल्या दिल्यार पुरो बापाय दिल्यार पुरो म्हूण. आनी बाकी चेडूं मागीर सेपरेट दिवका म्हूण ना. हांव सुद्दां दिल्यार पुरो म्हणटा. आनी एक कोण म्हणटा दिल्यार पुरो, एक दिल्यार पुरो आनी कोणाक दिवका म्हूण ना. तशें हें आमी सेपरेट करच्या वच न्ही. देव वेगळेच पुरो म्हूण न्ही. तो देवीलें आराधन करता आनी ते विष्णूक पावता, ईश्वराक पावता हे दृश्टीन करता आमी. की विष्णूलें आराधन करता आनी तें ताका पावता अशें म्हूण पुरो तुमी अशी लेखा. हें प्रॅक्टिकल अप्रोच. आनी केन्ना आमकां योग मेळटा तें तुमी पोस्टपोन करचें केन्ना विचारांत पडनाकात. आनी देवाक टर्न करता आसल्यार खंयच्याय एक मोमेंटार करता देव. आतां उदाहरण अशें घेयात तुमी. तुमगेलो इतलो परो गुत आसा जाल्यार हे मार्गाक येनात तुमी. देवाक कशें हाडलो काय म्हूण गुत आसा. तूं येना जाल्यार इकडे खंय मेळ्ळी कान तिरपून देव तुमकां हांगा हाडटा. आतां तुमी कशें आयले की तिरपून आयले की कशें आसा आयले तुमी हय की न्ही. म्हूण आतां आमी कशें करता काय म्हळ्यार द मोस्ट अनफॉर्च्युनेट थिंग हे दृश्टांतान मातशें घेतलीत आसा. एक वेळ कशें जालें की म्हळ्यार जंगलांत तो वाग आसा पळय वाग तें पुरा वासरा ताका पील आसा पळय तें पुरा उदक पिता वतना एकच क्षण कितले वाग ते शिव आनी कशें की आमचं परत घेवन परत धांवन गेले. ते हांगा उरलें ताजें पील आसा पळय हांगा उरलें. मागीर कशें जालें की म्हळ्यार तें वचून बोकडीचे गोले आसा पळय तांचे वचून सरवलें. आतां सहवास म्हणटा न्ही आतां वागान हें करता न्ही गर्जन करता न्ही हें में करचा लागलें. स्वभाव कशें काय म्हळ्यार बोकडी पयलीं कशें करता तशें बट घेतलें धांवचें सुरू केलें. वाग तशें ना संयम. इवन शिवाक म्हणटा संयमेंद्र म्हणटात. म्हळ्यार ताणें डिक्लेर केलें ताका कोणें ताका दिवका म्हूण ना खंय. शिवान म्हळें की हांव संयम म्हूण तशें तो वाग ते कॅटेगरी येता. मागीर ताजें वट्ट उरता थंय. म्हळ्यार आतां तुमी अशें लेखा तुमी संवसारी लोकां वटाचे निमित्त तुमी कशें लेखलें काय म्हळ्यार हांव तशींच म्हूण लेखलें. देवत्व तुमगेलें आसा म्हूण तुमकां खंय गुंतना न्ही. मागीर हें परत जालें एक दीस काय म्हळ्यार ताणें परत बोकडी गोल घेवन वता न्ही गेले तेन्ना एक वाग पळयता. वाग पळयल्यार वागा पील हांगा आसा बोकडी वयता आनी बोकडी वली करता. गेले धांवचें बरें कशें कळ्ळें तें उगूर येता ताका कळ्ळें. तूं हें न्हय म्हूण तो आयकना बोकडीच म्हूण लेखता. आतां तुमी तशें संवसारीक म्हूण कशें लेखता पळय तें मागीर करचें परत करचें म्हूण तशें लेखता. मागीर ताणें कशें केलें आयकना म्हूण गेलो ताका गुण घेवन येता ताबन तें उदकांत दाखयता पळय तूं कोण म्हणून. तेन्ना ताका कळ्ळें हांव वाग म्हणून गेलो. सो तशें
तुमकां परती जाय कशें जालें म्हळ्यार तुमी आनीक वीक म्हूण लेखता आसाची म्हगेलें जायना मस्त टायम घेता हें परा इनहिबिशन्स वचता आमगेलें तेन्ना तो देव अनुकूल करून दिता. सो ताचे खातीर आमी वैराग्य प्राप्त करून घेवपाक ताका इंग्लिशान डिस्पॅशन म्हणटात. म्हळ्यार वैराग्य म्हळ्यार दोन प्रकार हांकां. एक्चुअली परत सोडच्यानी वचचें. दुसरा म्हळ्यार मानसीक मनांत सोड करचें पडला. म्हळ्यार मनांत सोडचें म्हळ्यार कशें एसी जातकीर चलता आमकां हांगा न्हीद म्हणटकीर चलता न्हीदच पडटा ताका केन्ना तुमी म्हणटा ती फॅन ना जाल्यार म्हाका न्हीद पडना असो स्टेट येवं नये ताका वैराग्य म्हणटात. हांगा जातकीर न्हिदता थंय जातकीर न्हिदता कसो नय आसा. ऑर्डिनरी बस चलतकीर सायकल जातकीर चलता ताका मार्ग क्रमण केल्यार पुरता. सो वैराग्य चित्तान भगवंताक ध्यान करता म्हणजे भगवंताक ध्यान करतना हें परा येवं नये आस्ती भांगर हें परा मनांत येवं नये. ध्यान करतना तोच दिसता पूण देवूच दिसता ताका वैराग्य म्हणटा ती. इतर खंयचेय वासन तुमगेल्या मनांत येना. एकच कशें म्हळ्यार परमात्मा मायंड कॉन्सन्ट्रेटेड ओन्ली ऑन द गॉड. त्या प्रकार तुमी ती ध्यान करता तेन्ना मात्र तुमकां मुक्ती मेळटा. नाजाल्यार ही मुक्ती म्हणटा ती सुलभ ना. सो मुक्ती मेळटा तुमी कशें करता एक मनान एक विचारान एक तत्वारी तें तुमी ध्यान करता पडटा. आनी देव म्हणटा ती पुस्तकी ज्ञानान मेळना. खंयच्या पंडिताक मेळ्ळा की पळय देव खंयच्या पंडिताक मेळना. कोण वेद विद्वान आसा ताका मेळ्ळा की पळय ताका मेळना. देव कोणाक मेळटा की म्हळ्यार ज्ञान कोण आसा पळय ताका मेळटा. आनी तें ज्ञान पुस्तकान मेळना आनी ज्ञान तें अधिकार कोणाक ताका मुखांतर मेळना. पुस्तक वाचून मस्त लोक प्रवचन दिता. आतां किर्तनकार आसूं कोण आसूं कसं ती करता देवाची सेवा करता पण तें ज्ञानान तुमकां परिवर्तन जायना. ताणें कसं न्ही काणी सांगता बसले आमी बट ताका आचरणेंत येना. आतां खंयचे गुरू साक्षात्कार जाल्लो गुरू आसा पळय ताणें सांगिल्लें तें आचरणेंत येता आमकां. तो भितर वता भायर न्हय. तो भितर गेल्यार मात इफेक्ट आसता ताका भायल्यान न्हय. म्हणटा पळय गेलो ताणें कुडलें वखद तो म्हण थोडे वेळार खंय जाता तुमी मेडिसीन घेता कुडलें वखदाची भायर वचता उपयोग बॉडी गेल्यार मात्र न्हय. आतां गुरून केन्ना कसं प्रवचन आसा तें भितर वता रक्तांत वता तें हेंच ताजें फरक. सो आज आमी देव कार्य कसं करप पुरो करता आनी तांकां सक्सेस मेळटा जाल्यार मार्क्स बरें घेतले आमी जाल्यार तुका बेश्टे तुमी लक्षांत दवरता. कित्याक म्हळ्यार काल आयकल्ल्यान सिच्युएशन वेगळें आशिल्लें. आज आयकल्ल्यान आमकां सिच्युएशन वेगळें आसा आनी आज कसं की रिफायनमेंट जाल्लें आसता. इन दॅट कॉन्टेक्स्ट आमी आयकले नंतर तांतूं पुरो चेंजीस जाता. खंयचें कार्य सक्सेस जावंक जाल्यार तांतूं स फॅक्टर्स म्हळ्यार स कारणां दिल्लीं आसता. एक म्हळ्यार स्थळ म्हूण म्हणटा पळय तुमी जप तप आनी कसलें अनुश्ठान करतना स्थळ म्हत्वाचें. कुरुक्षेत्र, अयोध्या, द्वारका, वृंदावन देवस्थान खंय जप तप जाता हें पळय पवित्र स्थळ. पावनकर गंगा ती भागीरथी खंयची नदी आसूं. सो तुमी हें साधन कसं करता म्हळ्यार तें स्थळ सिलेक्ट करता. आतां उदाहरण जर केलें तुळशी वृंदावन जपा इफेक्ट आसा. गोशाल खंय आसा थंय जास्त इफेक्ट आसता. गोशालेंत केलें स्मशानांत केल्यार उणें आनी खंय परत आसा पळय खंयचे असुर शक्त आसा पळय तें उणें. आनी म्हाका आमी श्रवण कुमार उदाहरण घेतिल्लें आसा. हांव बाप सोद करता न्हय तुमकां बाबा तांकां पळोवप दोळे नात तांकां जाल्यार ताका वचून हाडटा म्हण हावस बाप लोक पुरो आसता ती यंग चल्लो 20-20 व्हडले योग्य आसा. तूं कसं करता आसा म्हणून व्हडलिकान जावन एकू हेमांतरेन पुरा घेवन दोळ दीस लोकांक तीर्थयात्रेक घेवन वता आसा म्हूण ताका खंयशें दिसलें आपणें कसं करता आसा म्हूण लायफ एन्जॉय कर म्हूण घेवन
हें म्हणताले घेवन ते कावडीच घालनाच पळय ते घेवन वता आसता. तांकां कळना हांव बापूस तुका. तो म्हणटा पुता तूं म्हणटा योग्य आसा. तुगेले आमी सुख जिवनांत आडू येना ती. आतां हांगा दवरनाका आमकां. कशें म्हळ्यार जंगल आसा. ताका होय खंय दिसलें ताका विचार हांगा जंगलां सोडचें म्हूण. म्हण मनीस पळय कशें जाता म्हळ्यार असो विचार आयलो तेन्ना तो थंय बरो विचार करना. गूड एंड बॅड ताका मनाक येना तें. तेन्ना म्हणटा पुता एक उपकार कर. तूं खंय आमकां लोक खंय आसा थंय व्हरून सोड. कोण तरी आमकां पळयतले आनी तो पुण्यात्म जेवण दितलो आमकां. तो जायच म्हणटा. जायच म्हणून तो मागीर गेले आनी घेवन वापस घेता तो. घेवन तांकां दोन कडेन दोन बसका लायता कावडयेर वता. लोक संचार आयकता उलोवचें आनी आयकता न्ही. आनी कशें आसा देवान पळय कशें केलें खंय. कोणाक दोळ दिसना पळय तांकां स्पर्श ज्ञान आसा खंय पळय ताजेर कळटा खंय. आनी कोणाक मूक आसा पळय उलोवचें कळना तुमी उलयल्यार धरतात तांणी. कळना जाल्यार कितें धरता तांकां कळटा तुमी कशें उलयता. तागेलें उलयता म्हूण तांकां कळटा. तुमी पळयलें आसतलें ही फॅकल्टी काम करता तांगेली. आसूं देवाचें तें देण. तांकां आतां कशें कळना की हांगा लोक संचार आसा आनी पुतान म्हाका हांगा सोडल्यार बरें म्हूण. मागीर म्हणटा तेडला पुता तूं कसां कर आमकां हांगा सोड हिद्दले बसता आसा कसान कितें म्हणटा तो. कसान म्हणटा तूं आमकां सोड म्हणटा पूण उलटा उलयता. तेन्ना आश्चर्य जालें. हो कशें म्हण थंय सोडचो म्हणटा आनी हांगा फरचो म्हणटा. तेन्ना तो बापूय म्हणटा तागेली चूक कांय ना तो. ते विचार खंय आयले पळय ताका तसो ते राक्षसी भुमी आसली ती म्हूण. म्हणटा चड जाग्यार एक्सिडेंट थंय पुराय जाता पळय. एक कोण गेल्लो आसा पळय तेच जाग्यार एक्सिडेंट जाता पळय. तो गेल्लो गेल्लो वचत पीड दिता खंय तो तुमकां. तो मेलो आसा पळय ताका तुमी मेला आनी प्रीत ताका. तशें असल जाग्यार जाल्यार तसली बुद्दी येता. आनी तो खंयच्याच जाग्यार ती सात्वीक भुमी आशिल्ली ताका थंय सात्वीक प्रेरणा जाल्या ती. सो तशें तुमी खंयचें काम करतना हें पयलीं पळोवपा. खंयचें स्थळ खंय आसा पळय विशेशता धार्मीक अनुश्ठान करतना होम देवपत्या करतना अशें जाग्यार तुमी प्राशस्त्य दिवका. सेकंड कारण कशें सांगचें म्हळ्यार कोण तो करतलो आसा पळय तागेली निश्ठा. आतां थोडे लोक कसं करता म्हळ्यार होम केलें भटाले सुपार दिलो गेलो. आतां प्रॉब्लम तुगेलो भटाक सांगप तुगेलो प्रॉब्लम तूं सिरियस ना आनी भटाक सांग पडलें तायच करता म्हण तो जांबय काडटा आनी खंय करता बस ताणें सुपारी घेतिल्ली आतां. सो आज आमी तो कोण करता पळय ताका तें श्रद्धा उरता. आनी हांव म्हगेलें म्हूण अशें म्हणचें न्ही थंय तुमी कसां शिकता तसलें शिका म्हूण. म्हाका गुरुजीन तेन्ना म्हणलें ऋग्वेद स्वाहाकार कर. ते म्हाका दिसता 40,000 मंत्र आसा दिसता की 20,000 अशें मंत्र आसा. आनी ते गोकर्ण तुकोला लोकांक जायना ते. इतलो व्हड ते वेद आसा पळय ते म्हणटा वचत बूक पळयनात. आतां 2 पेज आसा पळयता आमी पळयता ते कांय पळयना ती आमी ते कशें मांडटा पळय ते सांगता वता तो. जाल्यार एकलो बशिल्लो थंय खंय चुकल्यार म्हूण बूक घेवन बसता पळोवता. हांव बसलो थंय म्हागेलें फरकूच ना. मागीर गुरुजी एक दीस म्हाका म्हणाले तो कोण जोगळेकर म्हणून गोकर्णचो मेन आशिल्लो पळय तो म्हणालो असल यजमानाक आमी पळयलो ना. इतलो श्रद्धेन बशिल्लो तो हांव नाशिल्लो बसला. आमी इतलो ऑल इंडियाचो नेपाळ गिपाळ पळोवप आशिल्लो काशी बिशी पळोवप भोंवतलो व्हड विद्वान तो पळय भोंवतलो नामांकीत गजाण्य ते गोकर्णांत. आमी इतले श्रद्धे खंय पळयलो ना म्हणालो तो. इतले एक हाजेर करतले पूण सांगता तात्पर्य कितें म्हळ्यार तुमकां ते निश्ट जावपाक सांगता. म्हळ्यार करतना हें करतना फुल्ल कॉन्सन्ट्रेशन दिवका तें देवाक करतना देवूच दिसता. तेंच आनी दुसरें कसलें पिक्चरान तेवूय न्ही. थंय करता तुमगेली श्रद्धा तुमगेली निश्ठा हेजेर सांगिल्लें आसा तुमगेली भक्ती हें तुमी वाडोवन घेवका तेन्ना तें कार्य सफल जाता आमकां. तिसरा अनेक प्रकार ताका वस्तू लागता आमकां. आतां होम म्हणलें पळय समीध म्हळें तें म्हळें हें म्हळें तूप म्हळें आनी कसलें द्रव्य पळय जावका ताका तें परत बेश्ट क्वॉलिटी हाडटा आमी देवा दिवचें न्ही तें. सो अनेक प्रकार सामग्री देवा दितना आनीक उत्तम. आतां आमी सादा घरार येता म्हळ्यार परत कसं कसं परत सिलेक्टेड हाडटा. तशें देवा दितना आनीक श्रेश्ठ दिवका न्ही आमी इन्फिरियर क्वॉलिटी आमी दिवनी. चवथा कसांक म्हळ्यार
अनेक प्रकार बहुविध प्रयत्न म्हणटा आमी. हे काम जाताना कितलो प्रयत्न करचो पडे. हे संवसारान कितलो प्रयत्न करचो मनुश्य संवसार वयर हाडपाक, घर बांदतना कितलो प्रयत्न करता. तशेंच देव कार्यांत अध्यात्म लायनात तुमी बहुविध प्रयत्न करता. डिफरंट टायप्स ऑफ एफर्ट्स म्हळ्यार अनेक प्रकार एफर्ट्स तुमी घालता. अनेक इम्पॉर्टंट फॅक्टर कशें म्हळ्यार काल कळ्ळें, उत्तरायण दक्षिणायन म्हणटा आमी, वय की न्ही. केन्ना करता आमी उत्तरायणांत करता म्हूण सांगिल्लें आसता का तो देव मार्ग तो. आनी हें आसा पळय दक्षिणायन तें पळय लोवर आसता पळय सांगेलो मार्ग तो म्हूण तें सांगिल्लें आसा आमकां. आनी तें टायम सांगिल्लो आसता. पितृ कार्य केन्ना करता, देवता कार्य केन्ना करता, भूत प्रेत केन्ना करता तें पळय टायम दिला. त्या टायमार तेन्ना करता. तो काल म्हणून पळय जातक हें खंयचें पंचांग पळोवचें कारण तेंची. योग खंयचे आसा, नक्षत्र खंयचे आसा, तिथी खंयचे आसा, शुभ योग हें तें पळय म्हणटा तें सिलेक्ट करून घेता. मागीर सर्वांकीन इम्पॉर्टंट म्हळ्यार देवाल कृपा. हें पुरा आसून देवाल कृप नाजाल्यार कसलें प्रयोजन ना. सो पयलीं आमी हें परत स्टार्ट करता चिंतता कसं करता म्हळ्यार दैवी कृपा करता प्रयत्न करता. आनी ती आस्त जर आसली आमकां आनी कसलें आवश्यकता ना. खाली दैवी कृपेन खंय गलती वचून आमी हे वयता. आनी देव तेन्ना पुरा वेवस्थीत सांगेल करता. देवालें कसं सांगता म्हूण ना. तुमगेलें पोटाचें की हाचें की तांचें की आतां सपोजींग तुवें जेवण मेळनाशिल्लें का कळ्ळें. अशें तुवें लेखा की देवाक तुवें आयज जेविल्लें नाका आशिल्लें. तशें नासलें देवाक तुवें जेविल्लें नाका आशिल्लें जाय जाल्यार तो वेवस्थीत करता. तुवें मागता म्हूण ना. मातशें उदाहरण तुमकां अशें दिल्लें आसा. थंय खंयचें कार्य साध्य जावचाका हें पळय अनुकूल जावता आमकां. तेन्ना कार्य सक्सेस जाता, तें देवाक पावता. आनी नीलवर्णन गुण म्हणलें आमी मलगे परमानंद वय की न्ही. तर नीलवर्ण ताका एक सिग्निफिकन्स आसा. खंयचें म्हळ्यार कृष्णाचो तो वर्ण आसा पळय अपार खंय तें. ताचें संकेत कसो म्हळ्यार नीलवर्णाचें अपार खंय अनलिमिटेड. म्हळ्यार देव म्हळ्यार कशें कृष्ण म्हळ्यार अनलिमिटेड. ताका लिमीट ना तागेलो अनुग्रह. आनी ताणें जर अनुग्रह केल्यार कसलें तुमकां ना. तेन्ना म्हाका ती कल्पना नाशिल्ली स्टार्टींग पिरियड जाली. आनी कृष्णान म्हाका शेप मारून घेतला स्टार्टींग पिरियड. कृष्ण तें मागीर म्हाका कळ्ळें की म्हळ्यार मस्त वर्स नंतर तें म्हळ्यार तेगेलें पुरो पास केलें म्हणून. अनुग्रह करता आसलो देव तशें म्हळ्यार अशें म्हाका अशें धरिल्लें आसलें ताणें कृष्णाक. हें आतां पळय कृष्णालो अपार लीला दाखयता. आनी हाचे कितें आमी कसलें मागता आसता देवा लागीं. सगळें नीलवर्ण तेंची. आतां वेद परत प्रतिपादन करता. काल आमी तें घेतिल्लें आसा भागवतांत तूं वेद स्तुती म्हूण. वेदांत 4 भाग आसात. हे आमकां एवरेज मनशाक अवश्य तुमकां थोडें ज्ञान उरा तें अंत सुद्दां आसा गुरुचरित्र. वेदांत 4 पार्ट आसा. एक म्हळ्यार मंत्र भाग. मंत्र म्हणटा एक भाग आसता तो. तांतूं सूक्त मंत्र हें परत सांगिल्लें आसा. खंयचे मंत्र पुराय तें मंत्र भाग. दुसरा ब्राह्मण. ब्राह्मणाक म्हणटात आमी ब्राह्मण. तांतूं होम कशें करचें, खंयच्या होमाक खंयचें फल तें परत खंय सांगिल्लें आसा. तें ब्राह्मणान तो सांगिल्लें आसा. आतां उदाहरण तुमकां ज्ञान जाल्यार पवमान पाठ करा. तें फल तें कोण सांगता ब्राह्मण सांगता. तिसरा अरण्यक म्हळ्यार मनशान केन्ना वानप्रस्थ आसा पळय तेन्ना अरण्यांत ताणें कशें करचें, होम हवन कशें करचें पुराय अरण्यांत तें हांगा वेगळें थंय वेगळें जाता. तें दाखयता तुमकां. लास्ट कशें करणार उपनिशद म्हळ्यार हें वेदांत आसा पळय तें पुरा तत्व तांतूं आसता. उपनिशद एंड ऑफ वेद म्हणटा ती उपनिशद. आनी तें कशी पाश्चात्य म्हळ्यार ज्ञान गुरू शिश्य परंपरा. गुरू म्हणटा तें वेदवाक्य, गुरू शब्द तें उपनिशद. तशेंच बापय आनी पूत आनीक कशें म्हळ्यार यमान नचिकेताक सांगिल्लें आसा ज्ञान. यमधर्मान कोणाक नचिकेताक. नचिकेताक तुमकां तें सांगिल्लें आसा म्हाका. नचिकेताचो बापूय व्हड राजा. ताका एक विचित्र प्रकार एक रोग आयला आनी खंयचेय उपायन पर्याय ना ताका. मागीर एक ऋषी म्हळ्यार सत्पुरुश येवन ताका म्हणटा
एक उपाय आसा का तूं इतलें गोदान करता म्हणून खंय करता गोदान. आतां आमी सुद्दां करतात दान. आमी कांय तागेलें कांय वयर नाही आमकां एक वर्स बरेंच येता आमकां. तो कसं करता म्हळ्यार म्हणटार आशिल्ली गाय परत सजयता रायब्यान दूद दिना जाल्ली तो पयला गाय घेवन दान दिता मागीर भायर सरलो दान दिवपाक. नचिकेत सांत तागेलो पूत तो म्हणटा ताका बापायन केल्लें हें जायना तें म्हळ्यार डायजेस्ट जायना बापायन अशें विचार करून ताका मनान बेजार जाता लायक दिवं आनी दिता न्ही तेन्ना म्हाका कोणा दिता की म्हणटा यमाक दिता म्हणटा ताका यमाक दिता म्हूण. आनी म्हणटा म्हाका कोणा दिता यमाक म्हणटा. हो चलो कसं करता म्हळ्यार सीदा यमाले वता यमा दिता म्हळ्यार ताका ते शुभतेन पळय गेले पळय कोणालें दुर्वाले आयले पळय दुर्वाले तशें हांव भायर सरून गेलो तो सांग केल्लो तसो ज्ञान पळय तो सीदा यमाले वता. यमाला गेले नंतर यम ना थंय. हो ब्राह्मण पुत्र आसा राज्याचो ब्राह्मण तो आनी यम 3 दीस खंय गेलो हो वाटेर लागताच थंय. यम पयलीं तागेले चूक मागता. तो ब्राह्मण ना तुका 3 दिवस हांवें वाट राखयली म्हूण तागेले चूक मागता तुका आतां हांव वर दिता कसन जाय म्हूण. तेन्ना तो हें आत्मज्ञानाक पुरो म्हणटा. थोडे लोक म्हणटा मेले नंतर ते आत्म तें कसो तें एक नेमगो नाका म्हणटा. तुका भोवलोक राज्य दिता आनी म्हणटा म्हाका राज्य नाका हें उतर दी. तशें आध्यात्मक रिलेटेड तो प्रश्न घालता आनी यम ताका तुका हें करता म्हणटा म्हळ्यार गूढ ज्ञान दिवच्या तयार ना. हें ज्ञान म्हणटा तें गूढ आसता तें ओपन अशें दिवचें न्ही तें ज्ञान तें पातळ जावका तो शिश्य मेळ्ळे मात्र. आतां तें ज्ञान गुरून म्हाका कशें कितें दिलें तो परत लोकांक दिलें म्हूण अशें न्ही. सांगलें परत लोकांक पूण लोक भितर गेले ना. भितर गेल्ले आसल्यार सांगलें आचरण अशें जायनाशिल्लें पूण मुगेले वयर काम करता तें जायना तें थोडे लोकांक मेळटा आसूं. मागीर तो आयकना आनी कशान सांग म्हाका तें नाका म्हणटा. देव कशें मेळटा आत्मज्ञान कसन रहस्य हें परत अशें न्ही आत्माक रिलेटेड प्रश्न घालता आनी तें गूढ आसा. आत्मज्ञान म्हणटा तें गूढ आसा आनी हो यमधर्मराय सांगता रेडी ना. तो हटान मागीर तागे लागीं उतर घेता. सो सांगचें तात्पर्य इतलें की हें उपनिशदांतू तें कशें ज्ञान आसा पळय तें हेजे मुखांतर वचता खंयच्या मुखांतर गुरू शिश्य परंपरेंत वचता ताका शॉर्टकट ना अन्य मार्ग ना ताका कळ्ळें. तें गुरूक ज्ञान जावपा लागली धरता आनी ज्ञान शिवाय आमकां मुक्ती मेळना. गुरू शिवाय ज्ञान ना ज्ञान शिवाय मुक्ती ना आनी मुक्ती मेळना जाल्यार परत हांगा आनी येवका म्हणून आतां आमी विचार करता वर्सभर हें आयकता बसकेन कितले वर्स कितले दरम्यान आयकता बसता प्रवचन ह्या प्रवचनाक खंय तरी आमी एंड करता म्हळ्यार आयकूच ना आसतूच न्ही. आतां मनुश्य जन्म आयलो म्हूण आयकता न्ही तुमी आतां कशें जावपा तुमी परत परत घडलें जर तुगेलें आयकूच की म्हूण हांवें तुमकां म्हाका सांगिल्लें आसा. वास्तवीक पळयल्यार गुरुजीन म्हाका म्हणलें आसा पुनर्जल्म तुका ना म्हूण. बरें आतां म्हाका एक वळ दिसता हें म्हाका गूच आसा म्हाका जल्म ना म्हणून मागीर म्हाका गूच आसा हांव मुक्त जालो म्हणून गूचच म्हाका म्हळ्यार मुक्ती म्हळ्यार मेले नंतर न्ही तें जिवंत आसतना तो मुक्त जाला. जाल्यार हांवें इतलें म्हणचें देवा म्हाका आनीक सेवा कर काम म्हाका खावचें जेवचाक खातीर गुरू म्हूण न्ही गुरू म्हाका नांव नाका जाल्यार तुगेली सेवा म्हाका आनीक तृप्त ना. हांव रिपिटेडली हेंच म्हणटा आसा देवान म्हणलें की परत तुगेलें जालें म्हूण हांव तृप्त आसा म्हूण जाल्यार म्हाका तृप्त ना म्हूण हांवें म्हणलें आसा. असल भक्ताक देव कसं करता म्हळ्यार आनी परत घालता तें तुमी सांगलें म्हणून घालना तो कळ्ळें तागेलें मना येवका तें तो डिसायड करता की हाका आनी पुनर्जन्म दिवचो म्हूण. सो आतां जल्मा येतना 2 कारणां आसा तुमगेले कर्मा प्रमाण आयलीं कशें जालें तुमी कर्मा प्रमाणे तर ऋण आसा म्हूण आमी येवचें धर्मा प्रमाणे आमी कशें येताचे धर्म प्रचारक धर्म कार्याक आनी तुमी कर्म करचे येताचे हेंच फरक. सो पुनर्जल्म आसा थोड्या लोकांक ताका थोड्या लोकांक हाका. सो आतां तुमी कशें करता म्हळ्यार कर्म करचें येवं नाकाशें जालें म्हळ्यार धर्म करच्याक तुमी येवचे प्रयत्न करता म्हणटा वाट म्हणटा ती लंबी म्हणटा न्ही हय जाल्यार ह्याक शॉर्टकट ना प्रयत्न करता जाल्यार शॉर्टकट गुरुले आसा
ताका जर जाय जाल्यार एक दिवसान तो करता जाल्यार एक दिवसान करता आसल्यार तें तुमकां तशें मेरिट जावका न्ही त्या प्रमाणे तुमी तें करून घेवका. स्वामी ते सनंदन सनत कुमार ह्या परा विचारले आसा. प्रवचन सनंदना तांकां सांगता तें अध्यात्म तत्व ज्ञान प्रचार करतात. मेन तो सांगतलो प्रवचन करतलो. सनंदन अशें म्हणटा आसा की परमात्मा ताणें सृश्ट केल्लें तें प्रपंच तो लीन करून घेता, ताका जाय जाल्लें ताणें प्रकट करता. तेन्ना कसं म्हूण ताणें डिसायड करता आमी करचें न्हय तें. आनी तेन्ना सृश्टी निर्माण करता ऋषी मुनी परत ताका प्रार्थना करतात देवा तो अवतार घे म्हूण. सृश्टी रचन कर म्हूण परत प्रार्थना तेन्ना तो तागेलो खेळ सुरू करता. श्रुती म्हणटा ती अजिता म्हळ्यार ताका डिफीट ना, खंय गेल्यार ताका विक्टरी. आतां आमी 5 मॅच खेळटा 3 वेळ 2 वेळ डिफीट जाता म्हाका. देवाल खंयचे मॅच खेळ्ळे पळय युद्धांत तूं कृष्णा पराजय म्हणला ताका आनी पराजय करून मुद्दाम करून घेतला ताणें धांवन वचून लिपता पळय तो कित्याक म्हळ्यार ताका थंय घालचें आसता ताका तागेलें ह्या युद्धांत तो जिखना म्हूण देवान तशें केल्लें आसा. हे सर्वश्रेश्ठ परमात्मा तुका जय जावं जयकार. चराचर जगाचे आनंदादी गुण विसर्ज खातीर तुवें माया रुपान त्या परा स्विकार केलें. तसोच ती माया नाश कर आमकां. सो आदी माया निमित्त आमी तुका विसरलेच, माया निमित्त आमी पडलेच आमी. हें जर काडलें आमी समजा तशें. सो आदी फुडें पिश्या बरें आमी गजाली करता की म्हळ्यार हें कोण खेळयता तें मागीर आमकां खेळयता. तें जर गेलें परत बुदवंत जाता आनी देवाक बुदवंत जालें नाका. परत बुदवंत जालें ताका शिकयता तागेलें कोण आयकना. हे माया तूं नाश कर देवा. कसं जालें म्हळ्यार तूं सकल गुण सकल निधी सकल ऐश्वर्य तागेलें परिपूर्ण आसता. लक्ष्मी तागे लागीं आसा, सबंद प्रपंचाचें प्रभुत्व तागेलें आसा. कसले उणें आसा पळय. सो तसो परमात्मा आनी असल ती बुद्धी आसा पळय ज्ञान वैराग्य तूं प्राप्त करून घेवची. तुगेलो भक्त कोण आसा तागेलें मात निर्माण जाता. परलोकांत भक्ती मार्ग की वैराग्य तागेलें निर्माण जायना. तुवें देवा तें जागृत करता आनी तें जागृत करता तुगेली ती शक्ती आनी देवा तुगेलो माया अनेक रुपान प्रकट जाता. आनी त्या माया निमित्त आमकां म्हळ्यार वाट चुकले. तूं सच्चिदानंद स्वरुपी तो परमात्मा, तूं त्या प्रपंचांत प्रभू, तूंच उत्पन्न करते, तूं रक्षण करते, तूं हें नाश करते. फायनली हें परत खंय तुगेल्यान तूं लीन जाता उरता तूं एकलोच. उचल कोण तो एकलोच उरता देवा. हे त्रैलोकाधिपती कृष्ण परमात्मा तुगेलें हें तत्व रहस्य म्हळ्यार गूढ म्हणटा न्ही सिक्रेट खंयच्या भक्ताक ताका जाणूं जालें, खंयच्या भक्ताक हें कळलें की तेन्ना तो तुगेलें लिलामृत तुगेलें तें लीला गुणगान करता सर्व प्रकारचे पाप ताप पुरा नाश करून घेता. म्हणून सरील स्तुती केल्या फुडें तागेलें कितलें पाप वता. आतां भजन म्हणटा साधन न्हय तें, स्तोत्र म्हणटा साधन न्हय. आतां आमी परांग बसून कलेक्टीव प्रेयर केलें ससना मुताची. ससना म्हळ्यार स्तुतीची देवाली. तूं अशी परां म्हणटा न्ही आमी. पर्यंत खंय जाता म्हळ्यार आमगेले अनेक प्रकार क्लेश त्रास परत वता. आनी तें कशें जाता म्हळ्यार पासबुकार कंप्युटर दिना तें तुमकां. तें थंय आसा तें रेकॉर्ड करता थंय एकलो आसा. तो तागेले वता आनी तो एकावंट दिना तुमकां कितलें आसा काय म्हूण. तो फायनली एकावंट डिक्लेअर करता तुगेलें पुराय जालें. सो टील देन आमी पासबूक पळोवचें वच नाका. तें पासबूक थंय मेळना कंप्युटर घालून हाडचें ना कितलो बॅलन्स आसा म्हूण. तुमी आतां कशें लेखा म्हळ्यार म्हगेलें पाप आनी काय आसा म्हूण आनी तें काण घेवचें तुमी प्रयत्न करा. जाल्यार एक पाप प्रयत्न केन्ना कॅरी करनाका ती. म्हळ्यार केन्ना पाप म्हूण आसल्यार तें आनी एक प्रॉब्लम जाता. तुमी आतां कशें करा काय म्हळ्यार पाप प्रयत्न तुमी भायर येवका मनशाक. हे देवा तुका प्राप्त करून घेवच्याक हें सर्व पाप पुरा आमी काण घेवका तुगेली भक्ती करून घेवन आनी ज्ञान मार्ग मुखांतर एक मार्ग आसा म्हणलें आसा 3 मार्ग आसा भक्ती मार्ग निश्काम कर्म आनी ज्ञान मार्ग. आनी ज्ञान मार्ग म्हटल्यार आमकां सर्व वासना प्रापंचीक वासना परत क्षीण जातात. तेन्ना एक वासन उरता की तुका प्राप्त करून घेवचें. तशें परमात्मा आमकां अनुग्रह करता.
आणि दबा. ह्या प्रपंचात दोन प्रकार लोक असतात. एक जीवन सार्थक करून घेतलेलं आहे आणि जीवन व्यर्थ करून घेतलेलं असतं. सार्थक करतलं कोण की मिळाली तुगेलं भजन, पूजा, प्रवचन, तुगेलं लीला गुण कोण करतात तांगेलं जीवन सार्थक जाता. नांदले री बाकी लोकांना जेवण कशें काय मिळाली तुम्ही पळयलें आसतलें. आमी ताका हांगा कसं म्हणटा म्हणून गोत ना, तें आमी साली म्हणटा की त्या लोखंडा काम करतात, वार घालता पळय तें केंडां तें कसं म्हणटा साली म्हणे विश्वकर्मा तें लोखंडा काम तें कसं म्हणटा पळय आं कोची म्हणटा तें आमकां लोखंडा कामान करता पळय. हां हां नाही तें हांगा कोंकणीन वर्ड कसं असं तें वर्ड न्ही आमकां कसं म्हण कळ्ळें तुमकां तें नांव कसं नाही तुमी पळय तें भायर घालता आसतलें पळयलें तें भायर घालता तें हय तें ब्रिदींग करता ही केलें ताका प्रयोजन आसा तें ब्रिदिंगान ताका कसलें प्रयोजन करता आमगेलो अवस्था तशी काय कसं प्रयोजन ना म्हणून तें कशें तर तें काम करतलें तशेंच आमगेलें तशें जालें मेसेज करता प्रयोजन नसलें जस्ट लायक दॅट ब्रिदींग एक्सरसायज. हे देवा पोला व्यर्थ परत श्वास काढता बसलेत. आता तुम्ही डेली श्वासोच्चार करता न्ही मग दिसता 72,000 अशें कितें कित्याच खेळटले ब्रिदींग समथींग लायक दॅट. म्हणून आमगेलें परत करचें कसलें प्रयोजन ना. श्वास भितर घेवचें हरील नाम येवका थंय नाम गेलें कितलो हजार जावका पळय कितलो कोटी जावका भायर दिसता. हे परमात्मा हे प्रभू ऋषी ज्ञानी लोक गुरु लोकांना अनेक मार्ग सांगला प्राप्त करून घेवचा तुका. तांचो एक योग मार्ग सांगीत आसा आमकां म्हळ्यार हें पळय साधन करून घेवन योग मार्ग आसा पळय तें पळय हांच्यान तें चक्र वयर व्हरचें सहस्रार चक्र ताका परत गुरू लाजार जावकात. आनी खंयचे मनुश्य गुरू मार्गदर्शन कुंडलीन जागृत करता वता. कुंडलीन ती देवी शक्तीची इची कोणा कुंडलिनी तें जागृत करचें भानगडीत पडलें म्हणटात. त्या गुरू मार्ग गुरू ते कंट्रोला उरता तें. आनी अशें तुमी ते प्रयत्न हटान जर केले न्ही ताका एक वेळ तो मनुश्य एक्स्ट्रीम केसीस मरता तें बेर जायना ताका. आनी थोडे केसां दोळे वचता गेले गुरू मार्गदर्शनान दोळे वता आनी थोडे केसां ताका पार्श्ववायू पॅरालिसीस जाता. अनेक किस्माचो मॅड जाता हय पिश्चात हय मानसीक जाता म्हण ताका कसं म्हणटा ती हें तुमी आनी तुप्पण नाकाचें म्हण. आनी मस्त वेळ अशें आसा साधनेन परत तें हें जावन ताका कसं करता म्हणून कारण गुरून ताका शांत करचें आसता. गुरू एक मंत्र हें करता की शांत जाता म्हण तें गुरू मार्गदर्शन परत मस्त करच्या वत न्ही बाकी हाका परत प्रॉब्लम ना बट हठान तें तुमी करता पळय हठयोग म्हणून तें देवाल्या विशयांत आमी करचें ना. सो तशें मार्ग परत सांगिल्लो आसा ऋषी मुनीन हे भगवंता तुवेंची आमकां अनेक जल्मांत परत घालून सर्वांत व्यापक दर्द आसा परत सर्वांत आसता तांचो आसा आमचो आसा तसोच परमात्मा तूं हें परत शरीर निर्माण करून घेवन तेजो प्राणीक सांगेल कर्मा प्रमाणे कसं की तांकां यथोचित कर्म की धर्म परत थंय सांगिल्लो आसा म्हूण. आनी त्या प्रमाणे तूं कालचक्र तूं घोंडायता आसा सो अनेक प्रकार पुरा हें केलें. सो आतां नारद मुनी थंय गेले पयलीं आयकलें कोणा लागीं नारायण ऋषीले पळय की न्ही आयकूच्या आतां. आतां भगवान नारायण म्हणटा देवर्षी नारद मुनी हे प्रकार सनकादी ऋषी तत्वज्ञान कसं सांगिल्लें आसा पळय सनकादी ऋषी जीव आनी ब्रह्म म्हळ्यार आत्मा आनी परब्रह्म परमात्मा तांगेले एकत्राचे उपदेश आयकून आत्मसाक्षात करून घेतलो. तांगेलें प्रवचन कोण आयकलें पळय आतां तुमी आयकत ताचें साक्षात्कार करून घेनात ताणें करून घेतलो मुखार गेलो ताणें प्रगती केली. नित्य सिद्ध जालें की तांणी उपदेश श्रवण केलें. नित्य सिद्ध आशिल्लें खंय ताणें जाल्यार उपदेश आयकले आतां आमी गुप्त आशिल्लें म्हणून हें करता हें जालें आयकलें आमी ताणें तशें केलें ना. आनी कृताकृत जावन सनंदान पुजा केलें प्रवचन ताणें दिलें सनंदान परत तागेले पुजा केली तांणी गोत्र आशिल्ले विशय ताणें सांगलें जालें की आयकून तांणी साक्षात्कार करून घेतलो. ते नारद महर्षी सनकादी ऋषी सृश्टी पयली आशिल्ले खंय तांणी
देवान सृष्टी आम्ही येवचे पयलीं ते आसाच कोण सनका सनंदन पुरा म्हणून सर्वांक पूर्वजच आहे. म्हालगड कोण म्हळ्यार सनक आदी सनंदन सनत कुमार पुरा ते पळय आकाशगामी असेल तर महात्मा आकाश मार्गार भोंवचे तांकां प्लेन घेवन देंवका म्हणना मनाच आकाश मार्गार वचले तर महात्मा लोक म्हळ्यार हे प्रकार समस्त वेद पुराण उपनिषद घेवन भोंवता आशिल्ले काय तोंडार आशिल्लें तांगेर हें घेवन बसका म्हणना हें पुरो भितर रेकॉर्ड जाल्लें आसा तांगेर ब्रेनांत थंय पुरो आकाश मार्ग उत्पत्ती आनी हेंच करचें तांचो प्रचार करचो वेद आमकां तें पुरो कसं आसा पळय धर्माक संबंद आशिल्लें. आनी नारदा देवर्षी नारदा तो सुद्दां ब्रह्मा मानस पुत्र तांगेले ते पुरो मानस पुत्र कोण सनक सनंदन पुरो तूं सुद्दां मानस पुत्र आसा आनी तूं ज्ञान निधीक अधिकारी आसा अधिकार आसता कोणाक नारद मुनीक आनी ताका तो अधिकार मेळ्ळा. तूं आतां ब्रह्मविद्या शिकून घेवन धारण करून घेवन जायचो भोंवतो वच नागेले वारी आनी तो भोंवतो शिकूच आसा न्ही तुमकां हांगा गेलो थंय गेलो बरो भोंवतो आशिल्लो तूं सुद्दां तशें करता सनकादिकच करता पळय तूं तशी भोंवता उरय आनी ही विद्या शास्त्र म्हळ्यार अध्यात्म विद्या तुमगेले सर्व वासना भस्म करून उडयता प्रपंचाचे विचार गिचार पळोवपाक लासून उडयता. एक वेळ उज्ज लागला पळय कशें भस्म जाता पळय आतां एक वेळ उज्ज लावका तुमगेल्या विचाराक म्हळ्यार आतां हें गेलें गेलें ना आनी कळ्ळें तें पळोवका कशें वल्लें जास्त घेता तो कशाला तो उद्द गेला तो तें भस्म करून उडयता तसोच ते विचार घेवन भोंवता आसत. शुकमहर्षी म्हणटा की परीक्षित राजा नारद महर्षी अति संयमी खंय तो म्हळ्यार ताका मॅक्झिमम पेशन्स आशिल्लें ताका ज्ञानी पूर्ण काम ताका खंयचें आशा नाशिल्लें नैश्टीक ब्रह्मचारी आशिल्लो आनी भगवान नारायण ऋषीचो उपदेश घेतलो खंय ताणें गोच आशिल्लें ताका जाल्यार की उपदेश स्विकार करता. देवर्षी नारदाक म्हणटा कोणाक नारायण ऋषीक भगवंता तुंचे श्री कृष्ण परमात्मा तो नारायण ऋषी पर कृष्णा वरीत तो परमात्मा तुगेले कीर्ती परम पवित्र आसा देवा तो समस्त प्राणी परम कल्याण जाता खातीर अनुग्रह करच्याक मनोहर अवतार तूं घेतला तुगेलो अवतार कसो लायक म्हळ्यार तो लोकांक बरें करचे खातीर तसोच तुका हांव देवा नमस्कार करता म्हण नारद मुनी म्हणटा. परीक्षित राज सुकुमारशी म्हणटा की ह्या प्रकार आदि ऋषी भगवान नारायण आनी तांगेल्या शिश्याक नमस्कार करता कोण नारद मुनी आनी नगेले बापाय म्हळ्यार सुकुमारशीचो बापाय कृष्णदेव पायन म्हळ्यार व्यासमुनी तागे लागीं हें आयकून घे नारद मुनी खंय वता व्यास मुनीला थंय वता वेदव्यासाले वता आनी वेदव्यासान हाका सत्कार केला येचो चित ब्रह्माल मानस पुत्र न्ही तो नारदाक थंय सुखारशेन बसून घेवन भगवान नारायण मुखांतल्यान कशें आयिल्लें तांगेले चर्चा जाता कोण वेदव्यासांनी हागेले नारद मुनीले आनी सुकुमार म्हणटा राजेंद्र म्हळ्यार परीक्षित राजा श्रुती ब्रह्मवस्तू कशी प्रतिपादन करूंक शकताची ब्रह्माक प्रतिपादन करचें कोणाक जायना श्रुती लेगीत करचें जायना आनी आमगेले करचें जायना श्रुती कशी करतले श्रुती कशी करतले कसं लायक म्हळ्यार निर्गुण तत्व म्हणटा पळय तें शब्दातीत अतीत आसतें कोणाला करचें श्रुती करचें ना आमकां करचें निर्गुण तत्व तें कोणा पडयलें ना कोणा अनुभव ना गुणरहीत आसता प्रकृती गुण ताका खंयचे लेश ना. आतां हांव तुगेल्या प्रश्नाक उत्तर दिल्या वरी जालें प्रिय परीक्षित राजा भगवंत तागेल्या संकल्पार हें विश्व निर्माण करता काय म्हणून आतां एक आमी लक्षांत दवरता देवाल धर्म आयिल्लें संकल्प आयले कसलें असाध्य न्ही आतां देवाक दिसता की तुमकां आतां तें जावका म्हणून एक क्षण विचार सो फायनली आमगेलो संकल्प खंय चलना थंय आतां देवाल संकल्प प्रमाणे आमी काम करता खंय करता आमी देवाल संकल्प प्रमाणे काम करता आमगेलो बुद्धी प्रमाणे करचें न्ही आनी तो देवाल संकल्प कशें प्रकट जाता गुरू मुखांतर तो ज्ञानी मुखांतर तो प्रकट जाता. सो देवा हें तुगेलें संकल्प तशें आसा आनी तो संकल्प प्रमाणे हें पुरो जाता सर्वांक परिरक्षीत तो देव आनी सर्वांक तो ईश्वर आनी तो सर्वांक तूं श्रेश्ठ करून तांकां प्रवेश केल्लो आसा त्या देवान तांकां तुगेलो स्वभाव प्रमाणे काल घेतिल्लो आसा तांकां प्रेरणा दिता
तांगें हाजे प्रमाण गुणधर्म प्रमाण तो प्रेम दिता आसा. आनी अशें म्हणटा की कसां की म्हळ्यार सतत कोण परमात्मा चिंतन करता, विचार करता, तसोच भक्त ह्या विचाराचे विचार करनात. खंयच्या प्रापंचिक विचार तो करना. सो निरंतर तुगेलें चिंतन कोण करता ताका विशय चिंतन लागना, तो करना कसो म्हण. एकूच ताण. आतां नारदान कसं केलें नारायण वाद आनी कसं केलें की पळय ते प्रमाणे तो एक व्हड भक्त. तशें देवा तुगेलें निरंतर कोण स्मरण करता तागेलें सर्व प्रापंचिक वासना आशा आकांक्षा पुरा भस्म जावन वता. भगवंत कैवल्य स्वरूप तागेलें भजन केले निमित्त आमगेल्या प्रपंचात येवचे वचचे बंद जाता खंय. आतां येवचे वचचे आसल्यार तुमी भजन करनाका. भजन केल्यार तुमी येवचे वचचें परत बंद जाता. तागेलें हें पळय केल्यार आयकल्यार तुमी येवचे वचचें बंद जाता. म्हणून आमकां उपदेश करता निरंतर तुमी कसं करा म्हळ्यार तागेलें भजन करा. निरंतर कसं करा तागेलें नाम स्मरण करा. निरंतर कसं केला म्हळ्यार नवरात्र दिवस 9 दिवस बसा. एक नवरात्र न्ही निरंतर कितें म्हळ्यार फुडलो नवरात्र बस काय कळ्ळें. जालें तितलें एक्युमुलेट करता न्ही. आतां आमी पासबूक पळयतात गेल्या वर्साचे एवढे 10 जावका म्हणून ताका इंट्रस्ट जावका. तशें तुमी इंट्रस्ट एड करता. इंट्रस्ट एड करता ताची इन्वेस्टमेंट करता. सो इन्वेस्टमेंट मल्टिप्लाय जावका तुमगेलें. ती भक्ती म्हणटा तुमी मल्टिप्लाय करा. आनी महर्षी म्हणटा आसा की तुमगेलें परम कल्याण हांतास म्हूण. खंयच्यान तूं हें संसाधन करता पळय तेंच परम कल्याण. पयशे न्हय, रिलेटिव्स न्हय, हेंच तुमी तुमगेलें आस्त येवची हें परम कल्याण तुमगेलें अंत आसा. हें निर्भय स्थान खंय. हें स्थान कसलें निर्भय स्थान. कोणा भंय आसा काय हांगा? आसा कोणा भंय? घरा गेले नंतर सुरू जाता दच केला म्हणल्यार अशेंच आमी गुरुजी हांगा आयले न्हय तेन्ना आमी थंय हेल्थ मस्त विकासिल्ली न्हय अशें आमी तपत आसनाशिल्लें खबर न्हय. म्हाका कसलो भंय की म्हळ्यार पळय कितें मारून नाका आसता म्हाका कसलो भंय हांगा आमी देविल्ले आसा माले आसा म्हळ्यार पळय कशें पळय भक्ती कशी आसा म्हळ्यार आमकां दिसना तांगे ना म्हणून बट ही वॉज व्हेरी कॉन्फिडंट म्हाका कसलो भंय ना म्हणून देविल्ले आसा म्हणून. तशें तुमी निर्भय आसता कोणाक कसलो टेन्शन ना. टेन्शन तुका वैर येना तें सप्रेस जाता ते पबरा निमित्त कसले विचार येना पळय. मायंड ब्लँक आसा न्ही परवकर ब्लँक आसा हांगा वचून ब्लँक स्टार्ट आमी घेतिल्लें आसा. हें स्थळाचें महात्म्य खंयचें काम करतना आसा पळय हेंच तुमी प्रवचन भायर खंयचें वचून आयकया ताचो परिणाम कसो जाता पळय. सो हें मंगळकारक निर्भय स्थान म्हणून आमकां उपदेश दिता सर्व लोकांक ते दैवीक शरण वचका खंय करा आमी दैवीक शरण वचका. गेले की आतां पळय गेले ते जायना 4 वर्सां म्हाका शेण सांगिल्लें करताची वचासाची म्हणून हांगा बसकी दिवस कोणा लाभना म्हणटा पळय टायम एंड वेज वेट फॉर टायड म्हणटा न्ही वेट फॉर नन म्हण. समुद्राचे ते अले आसा पळय कोणाक लाभना टायम कोणाक लाभना तें तागेलें काम करता आसता आनी आमी त्या स्पिडाक अनुसरून आमी काम करता. तशें तुमी आनी करता आसता धरता आसता हाजर धरनाची म्हूण करनाची म्हूण हाजरचो म्हूण कशें करता आयच्यान करता म्हण येवका म्हूण ताका म्हणटा पळय शुभ संकल्प आसा पळय तें आतांच करता म्हणटात. फालचें आजी आयचें आत्त तशें तुमी हें करा आत्तां म्हूण सांगता तुमी